एक गांव असलें, त्या गांवांत एक आवय आनी ताचो पूत राजू रावतालो. राजू तिसरेन चवथेन कितें तरी आसलो. एक दीस येयलो घरा आनी ती बाबडी बायल जी आसा पळय ती लोकांच्या घरान काम करताली आनी त्या कामांतल्यान कितें मेळटा तेचें उदरनिर्वाह जातालो. घर नळ्यांचे खंय खंय फुटलेले नळे आनी रातचे न्हिदला थंयसर तारे दिसताले. अशा पद्दतीचें जीवन जगता आसतना एक दीस राजू सडनली घरा येयलो आनी सांगपाक लागलो, आई आई फाल्यां म्हाका जात्रेक वचपाक जाय, म्हाज्या खातीर कितें थोडे पयशे दवर. हांव मित्रा बरोबर शेजारच्या गांवांत जात्रेक वयतलो. आईक सर्र जाता, म्हाजो राजू फाल्यां जात्रेक वयतलो आनी म्हाज्या पदराक 1 रुपया सुद्दां ना. हांव कितें दितली ताका. ती चिंतेन पडटा. ती दुसरे दिसा सकाळीं उठ्ठा, रातभर चिंता, फाल्यां म्हाका भुरग्याच्या हातार पयशे दवरपाक कितें कशें जातलें काय म्हणून. सकाळीं फुडें उठ्ठा, जेवण करता, राजूक सांगता तूं जे स्वता आनी शाळेंत चल म्हणून. आनी ती वयता, ती ल्हानशी कोयती घेता, कोणाचें करड काडटा, कोणाचें शेण काडटा, कोणाची आयदनां धुता आनी तिच्या एकूच मनान की कोण तरी म्हाका आयज पयशे दितलो. आनी तिच्या सुदैवान तिका पयशे मेळटा. ते पयशे घेवन ती घरा येता. येताना दूद घेवन येता त्याच पयशांचो. आनी इतल्यान राजू शाळेंतल्यान घरा येता. राजू म्हणटा, आई आई बेगीन कितें आसा तें दी, म्हाका वचपाक जाय, म्हाजे मित्र नाजाल्यार म्हाका सांडून वयतले. आई सांगता, अरे राव रे राजू मातसो. दूद तापोवन दवरता आनी दुदा बरोबर चपाती खा आनी चल म्हणटा. दूद चुलीर दवरतकूच तो तोप जो आसा तो रोखडो गरम जाता. राजू म्हणटा, आई बेगीन कितें तें, वयता हांव वयता. ती तोपाक हात घालता आनी चर्र जाता, तेजे हात भाजता. ते राजूक बाबड्याक कळना काय कळटा खबर ना, पूण तो परत एकदा हें करता. ती तशेंच तोप उखलता आनी त्या थाळ्यान न्हिवपाक लागून म्हणून तें दूद ओतयता. आनी राजू कसो कसो फूक मारून तें दूद पियेता आनी म्हणटा, आई हांव वयता. तर आई 10 रुपया काडटा आनी दिता आनी म्हणटा, हे 10 रुपया घे, जात्रेक चल, चणे खा, जिलोबी खा, सामोसा खा, घोड्यार बस, देवदर्शन कर आनी मज्जा कर आनी घरा यो. हय हय आई वयता म्हणून तो बाबडो धांवता चप्पल घालपाक. आवय वयता आनी सांगता, बाबू राजू जात्रेक चल, चणे खा, जिलोबी खा, सामोसा खा, धम्माल मजा कर, देवदर्शन घे आनी यो. राजू हय हय आई कितले फावट सांगता गे, वयता वयता करता करता. तो राजू बाबडो वयता, तेज्या मित्रा बरोबर वयता. रात जाता, सगळ्या किड्यांचो आवाज येवपाक लागता आनी तिका चिंता जाता, आतां रात जाली, राजू केन्ना येतलो. ती परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता, म्हाज्या राजूक बेगीन हाड. कितें करता आसतलो तो. त्या नंतर जाता अशें की खूब रात जाल्या उपरांत भुरग्यांचो आवाज येवपाक लागता. हां तिका बरें दिसता, हां म्हाजो राजू येयलो, म्हाजो राजू येयलो, म्हाजो राजू येयलो अशें म्हणून ती उमऱ्यार उबी रावता. इतल्यान धांवत राजू येता. उमऱ्यार आवयत आसता, ती ताका घट्ट मिठेन धरता आनी सांग राजू कितें कितें केलें तुवें. चणे खाल्ले, भजी खाल्ली, जिलोबी खाल्ल्यो, घोड्यार बसलो, कितें कितें केलें, देवदर्शन केलें. आई राव राव कितले प्रश्न विचारता, म्हाका भितून तरी येवपाक दी. तो भितून वयता आनी मागीर भितून वयतकूच परत तेच प्रश्न. सांगता, आई आतां तुजें कांय आयकचो ना, तूं दोळे धाप पळया, दोळे धाप. ती कडकडटा, आतां कितें केलें राजून म्हणून. ती दोळे धापता. हात फुडें कर. हात फुडें केल्या उपरांत तिच्या हातांक जे चटके बसलेले तेचे फोड आसता आनी ते फोड पळयतकूच राजूकूय वायट दिसता आनी तो हळू ताणें चिमटो हाडलेलो आसता. तो चिमटो फाटल्या बॉल्सांतल्यान पेंटीक आडकोवन दवरलो काडटा आनी तिच्या हातार दवरता. तो हातार दवरतकूच तिका लक्षांत येता की राजून चिमटो हाडला
आपल्या चल्यान 10 रुपयाचे कांयच खायनासतना उपाशी रावन ह्या पद्दतीची गजाल म्हाज्या राजून केल्ली आसा हे पळयतकूच तिच्या दोळ्यान अश्रू पडटा, त्या हातीर पडटा, त्या चिमट्याचेर पडटा आनी ती म्हणटा धन्य धन्य म्हाजी कूस जितून राजू तुज्या सारको पूत म्हाज्या जन्माक आयलो म्हज्या कुशीन. ज्या भुरग्याक आपल्या आवयच्या चटक्यांची जाणीव आसा, ज्या भुरग्याक भारत मातेच्या अन्याय जाता तेचें भान आसा आनी ज्या भुरग्याच्या ओठाचेर भारत मातेचें गान आसा, अशीं भुरगीं देशाचें भवितव्य घडयतलीं. आनी तें घडोवपाचें जें काम जें आसा तें नुसतें शिक्षकांचेर ना, तें तुमचेर सगळ्यांचेर अवलंबून आसा. आनी म्हणून प्रत्येक आवय, प्रत्येक बापूय हो नुसतो आवय बापूय नासून तो ह्या देशाचे जबाबदार नागरीक घडोवपी जो आसा तो घटक आसा.